ऑफिसरो आयचो प्रेस कॉन्फरन्स हांव घेता कित्याक थोडे दीस फाटीं एक्स MLA ग्लेन तिकलोन एक प्रेस काडलो आनी थिंगा तेणें 2-3 चार्जीस केल्ले म्हजेर आनी म्हाका आमंत्रण केल्लें चॅलेंज केल्लें सांगपाक रिप्लाय करपाक म्हणून आनी ते प्रमाणे हांव रिप्लाय करता. तेणें पयलीं सांगलेलें की तेणें 120 crores प्रपोजल अंडरग्रावंड केबलिंगाची केल्ली म्हणून. ही बॅकग्रावंड मातशें लोकांक खबर आसपाक जाय. ते दिसा हांवें ट्रान्सफॉर्मराचें इनॉग्रेशन केल्लें तेन्ना 2 ट्रान्सफॉर्मर नाशनोला आनी मोयड्याचे. तेन्ना हांवें सांगलेलें की अंडरग्रावंड केबलिंग आतां आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन जातलें म्हणून अप्रुवल आयलें आनी आमी काम स्टार्ट करतले. सामको बेजार जालो आनी ते प्रेस कॉन्फरन्स घेयल्या सांगपाक हांव उलयता तेन्ना सामकें सांगूं जाय प्रपोजल 120 crores तेणें अप्रूव करून घेयल्लो आनी आमी फोट मारपाचें न्ही. यू कॅन मिसलीड पीपल समटायम बट यू कॅन मिसलीड पीपल ऑल द टायम. आनी म्हाका सांगलां यू शो वॉट यू हॅव डन. सो आतां हांव सांगूं सोदतां पयलें बिफोर आय रिस्पॉन्ड टू दी स्पेसिफीक चार्जीस हांव एक रिक्वेस्ट करता ग्लेन तिकल्याक केन्ना कितें उलयता खंय उलयता सोड एसेंब्लीन कितें उलयलां तें उलयना तें हांव उलयना पूण केन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेता कोणाक अक्यूज करता मातशें शिंकून अक्यूज करपाचें. बेश्टे कोण फुलयता म्हूण वचनाका आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेयनाका. सेकंड तो पब्लीक फिगर कित्याक म्हणटा पब्लीक फिगर तो आमदार आशिल्लो 10 वर्सांक. सो पीपल रिस्पेक्ट पीपल हू हॅव हेल्ड पोजिशन. इवन टुडे आय एम MLA सो आय मस्ट बी रिस्पॉन्सिबल वेन आय टॉक. बेश्टें कितें म्हणलें म्हूण फॉर पॉलिटिक्स हांव म्हणना आनी हांवें सांगलेलें आय वील नॉट बी ऑपोजिशन फॉर द सेक ऑफ ऑपोजींग वी वील ऑल्सो बी कन्स्ट्रक्टीव ऑपोजिशन. सो हांव ताका रिक्वेस्ट करता केन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेता तूं फोट मारनाका ऑर लोकां एक दुसऱ्याचें घायनाका हें म्हजें मागणें ताका. आनी स्पेसिफिकली आन्सर क्वेश्चन पयलें हांव एक सांगूं सोदतां केन्ना प्रपोजल कोणूय कोत्ता तेन्ना तूं 100 प्रपोजल कोतलो तुगे लायफान तुवें प्रपोजल अप्रूव करून एग्जिक्यूट करूंक जाय. तूं आमदार आसा तेन्ना वो कितें आहा जाल्यार तूं बेश्टें प्रपोजल केलें म्हूण आनी कोल्ड स्टोरेजाक गेलें म्हूण तुगे प्रपोजल अप्रूव जालें ना जाल्यार तुजें कसलो क्रेडीट घेवपाक जायना. 10 वर्सांनी 20 वर्सांनी उबरोवप जायना सांगून हो प्रपोजल म्हजो आशिल्लो म्हाका क्रेडीट दी म्हणून हें लॉजीक काडपाचें. सेकंड तुवें प्रपोजल केलो आनी तुका अप्रुवल आयलो ना तूं फेल जालो. लोकांक सांग तूं तुका अप्रुवल आयलें ना म्हणून. तिसरें तुवें अप्रुवल हाडलें जाल्यार पासून आनी एग्जिक्युशन काम केलें ना जाल्यार लोकांक सांग हांव फेल जालो हांव चुकलो म्हजी अशें करून फकत प्रपोजल गायलें म्हूण आनी ताळी मारली म्हूण हें काम जाल्लें कांय ना. फकत नाल्ल फोडूंक गेले जाल्यार जाग्यार म्हूण लोकांचें काम जालें ना जाल्यार कसलें न्ही. तुमी पळयलें आसतलें तें आमी पोंबुरपाचे मोसुंडेचे रस्तो केल्लो आमी कितले नाल्ल फोडले ते म्हाका लोकांनी सांगलें म्हूण रस्तो केलो ना. हांवें रस्तो करून गेलो आनी कितकोन केलो तो हांवूय जाणा आनी कितलें ऑपोजिशन आशिल्लें तें करपा पासून आनी कोण ब्लॉक आडायतालो तो हांवूय जाणा म्हणून करून गेलो. सो हें लोकांक कापासीत आसपाक जाय. आमदार आहा तेन्ना करून घेवपाचो. तूं आमदार आशिल्लो तेन्ना 2 फाटीं निवडून आयलो. फर्स्ट 5 years तुवें नार्वेकार आसून तूं हातीं घेयलो तेन्ना तुवें सगळे प्रोजेक्ट तुजे अप्रूव केले ते आनी अप्रूव न्ही एग्जिक्यूट केले ते नार्वेकाराचे प्रपोजल आशिल्ले म्हूण एक म्हूण सांगलां लोकांक हो लोकांक फोटोवन धरलो हो आतां लिपयता ते नार्वेकाराचें नांव केन्ना काडलां तुवें नार्वेकारा थँक्यू म्हणलां तसलें कांय नाशिल्लें. आतां सांगपाक तुजें नांव काडपाचें तुका नांव दिवपाचें तुका क्रेडीट दिवपाचें मातशें लोकांक तूं घरा बसयला मातशें बस डिस्कांस घे तूं मातशें रेस्ट घे. मुगे 1 वर्स जालां आनी 1 वर्सान हांवें कितें केलें तें हांव जाणा लोकूय जाणा. सोमदां म्हाका तें टॅक्नीक ना एडवर्टिजमेंट करपाक पब्लिसिटी करपाक
हांव मागीर बारीक बारीक जातलें कोत्ता तूं आशिल्लो आमदार BJPचो फर्स्ट टायम BJP आमदार सेकंड टायम BJP आमदार सरकार आशिल्लो तुजो दोनी टायम सरकार तुजो आशिल्लो पूण तुका फायल पास करूं जायनाशिल्लें तुगे काम एग्जिक्यूट करूं जायनाशिल्लें लोक सांगता म्हाका हांव केन्ना गेलो जाल्यार कितें पळोवपाक गटर रस्तो कितें पळोवपाक लोक सांगता म्हाका सर हें म्हाका प्रॉमीस केल्लें आज जातलें फाल्यां जातलें परत जातलें कांय ना थोड्या लोकां सांगलां प्रपोजल आसा म्हूण इलेक्शन जातली रोखडें जातलें इंजिनियर आपयलां कांय प्रपोजलू ना म्हूण लोक सांगतलो हांव सांगना पूण हांवें काडलो ना केन्ना लोकांक सांगलो ना आनी पब्लीक केलो ना तुवें म्हजेर आरोप घायल देखून हांव आतां पब्लिकली सांगता होच रस्त्यार होच गांवांत आनी चोय लोक कितें सांगतलो तो